John chapter 6 verse 68. Simão पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणा सरशी वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. John chapter 6 verse 69. तुजो देवाचो बागेवन म्हूण आमी सतमांतला आनी आमकां खात्री आसा. Matthew chapter 10 verse 31. देखून तुमी भियेनाकात, जायत्या गिरबुजा प्रास कितल्याकी चड मोलाचे तुमी. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागायलाय, तांच्या वोंट्यांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Matthew chapter 11 verse 29. मुझे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुझे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कात्या गाजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. Matthew chapter 19 verse 26. जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबें आसतलो, न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात, उज्यांतल्यान तूं चलची जाल्यार तूं लासून वेसो नाय, उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरस्पोर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.